Welcome to CNC, House of Hair and Beauty Salon, where beauty meets confidence. Step into luxury and let our expert team hamper you from head to toe. म्हापशे पेड्या इंडोर स्टेडियमांतले फॉल सिलिंग कोसळ्ळा. हालींच ह्या स्टेडियमाचें रेनोवेशन केल्लें. हाची गत कला अकादमी वरवीं जाल्या म्हणपाक अतिताय जावची ना. जेन्ना स्टेडियमाचें रेनोवेशन केलें त्या वेळार एस्टिमेट काडिल्लो. हाचेर खर चवकशी जावपाक जाय. जर हातून कंत्राटदाराची चूक आसल्यार ताच्याच पयशांतल्यान काम करून दिवपाक लावचें. कोट्यांनी पयशांची नासाडी जाल्या. हाचेर संबंधितांनी दखल घेवपाकच जाय. हळडणच्या आमदारान टिका केल्या. So this was done basically during the national games. This ceiling with all ACs were redone during the national games, and but the windows and all were as it is, as of before the national games. Only it was given a what we call a wallpaper type of a thing, so no one could see the inner part of it during the national games. So now today in the afternoon this has collapsed, and you can see all the water coming in from the windows and it is leaking out here. The floors are also wet. म्हाका शॉक दिसली की आता नॅशनल गेम्स म्हणलो इतलो व्हडलो लेवल आनी इतलो व्हडलो लेवला आमी जाणात ते हाय लेवलाक बरे पयशे मोडटात आनी पयशे मोडपाक हांव जनरली ओपोज करना केन्ना कित्याक यू स्पेंड वेल टू गेट गूड रिजल्ट पूण एश कोन पयशे मोडले आनी सगळ्यांक इतले बेगीन सगळा देंवतात बळले पयशे हायले कमिशन हायले आनी काम जालें तें तुमकां दिसता. हेजे आतां हांव डिमांड करतलो की इन्क्वायरी कर म्हण आनी बेगीन ते बेगीन सगळें रिस्टोर करपाचें. कित्याक इन्क्वायरी इज वन पार्ट ऑफ इट. दे कॅन टेक स्टॉक, they can always conduct these inspections and take the estimates and do the entire thing again. If it is the fault of the contractor, do it at the cost of the contractor, recover it from him. If it is not the fault of the contractor, find out who it is and find out where money has gone. ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा हांणी हे घडणुकेविशीं सरकारा कडेन जपसालदारकी मागपाची मागणी केल्या. हे परिस्थितीची चवकशी करून ती परतून सुरू करची अशी मागणी तांणी केल्या. चौकशी गरजेची आसा. ते परिस्थितीचे मूल्यांकन करूंक शकता, अदमास तयार करूंक शकतात आनी पुराय रचणूक परतून करूंक शकतात. कंत्राटदाराची चूक आसल्यार ताच्याच खर्चान काम करचें आनी निधी वसूल करचो. दोश हेर कडेन आसल्यार जपसालदार कोण आनी पयशे खंय गेले ते सोदून काडात, कार्लोस फेरेरान सांगले. We need accountability. This is people's money and children come here, people come here, sports enthusiasts, sports lovers come here, parents come here. And this is going to be something dangerous. कोणाचे पडलो जाल्यार कितें जावपाचें. You can't get up only केन्ना पडले आनी कोण मेलो तेन्ना. You have to see this also time to time. I'm फुडें गेलो तेन्ना हांवें पळयलें तें पासून कुडके भायर सोदतात थिंगाचे. So this is not something which is very good and things are falling. आतां हांवें पासून जोनेल पासून चोयलां. जोनलाचे एश कोन टेप मारला आनी एक ऑपरेशन थिएटर अशें दिसता थिंगा आनी ते सायडीन पासून उदक लिकींग येता. पावसाचें उदक भितर येता म्हणल्यार तूं आनी चोय केसो national level or international level आमचे आता स्टेडियम जालो हांगा. Total cost was something roughly about 60 odd crores and the quality of that work कालच्या दिसाक आमच्या आल्दोनचे आमदार ते सायटीचे पावलेले रूफ जे पडटा it shows substandard work that has been done within few years. हे इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना हेजी गॅरंटी कोण घेता त्या कॉन्ट्रॅक्टराची जबाबदारी कोण घेता who have to be basically blacklisted. हे चल्ला ते सगळे बिकॉज ऑफ द कमिशन्स हे चल्ला सगळे सबस्टँडर्ड वर्क. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख.